हांवें सांगूंकूच ना तुमच्यानी त्याची प्रेस घेतली हांवें सांगूंकूच ना हांवें प्रेसाक जे कितें पळय मिडियान कितें डिस्क्लोज केलां ते इज अ फॉल्स रॉंग म्हणटा काय ते सांग ते अजून क्लॅरिटी दिना कितें रॉंग तर आहा कितें रॉंग आहा तें सांग तुका एग्जांपल दिलें ना ना ते हितून म्हाका एग्जांपल दिना पळय कितें आहा जाणा तुमी अजून पासून सांगू ना कितें रॉंग येयला पळय तें सांगू ना तें सांगा न्हू कितें रॉंग हें केलां हांव तुमकां तें सांग पळय सगळ्यो तनूज तुवें म्हणलें कितें ट्विस्ट केला म्हणून तूं सांगूंक शकता सारकें क्लियरली एक्सप्लेन करूंक शकता कितें ट्विस्ट जालां पळय तें कितें ट्विस्ट जाला पळय कशें आसा सुरवातीक कितें घातिल्लो तो वर्ड कितें घातिल्लो म्हाका म्हज्या लक्षांत येना पळय स्टेटमेंट आसा तेजी कॉपी एक म्हाजे कडेन आसली आनी एक पुलिशेन आसली सगळें तुमच्या कडेन मातशें पेशन्स धरा प्लीज मातशें पेशन्स धरा जे इन्फॉर्मेशन तुमकां जाय न्हू सगळें तुमकां मेळटलें रामाक मातसो तुमकां खबर आहा मास्टरमाइंड हितून कोण इन्वॉल्व आहा तो कोण इन्वॉल्व आसा ते आतां जे पर्सनल इन्फॉर्मेशन आहा जो स्टेटमेंट आसा तो हांकां मिडियाकडून कोणें रायट दिलो भायर हाडपाक हांवें आयज एक ऑफिशियल एक कंप्लेन केली बेंचीम PIच्या अगेन्स्ट शेनवारा दिसा एक न्यूज चॅनलान फूल स्टेटमेंट आसा तो व्हायरल केल्लो आसा आनी तेज्या रिगार्डींग त्या दिसा जेन्ना हांव PIक मेवल्लें कित्याक जेन्ना हांवें स्टेटमेंट एप्लाय केल्लो 3 तारीख कॉपी दिल्ली की हांवें म्हाका स्टेटमेंट कॉपी जाय म्हणून म्हाका तेंच्यान 3 तारीख दिवंक नासली आनी जेन्ना 4 तारीख म्हाका तेंच्यांनी सांगलें तेन्ना तेणी सांगलें म्हाका की आमी तुका स्टेटमेंट दिता पूण तो स्टेटमेंट भायर व्हायरल जावपाक जायना आनी तेच दिसा सांजचो स्टेटमेंट फूल मिडिया थ्रू भायर येयल्लो आसा सो तेका लागून हांवें आयज एक ऑफिशियल एक कंप्लेन केल्लें आसा बेंचीम PIच्या अगेन्स्ट की जेन्ना तेच सांगता की हो हे सेन्सिटीव केस आसा आनी हेजे जे रिलेटेड कितें इन्फॉर्मेशन आसा ते भायर व्हायरल जावपाक जायना आनी तेच इन्फॉर्मेशन भायर व्हायरल करता कित्याक स्टेटमेंट आसा तेजी कॉपी एक म्हाजे कडेन आसली आनी एक पुलिशेन आसली जाल्यार ती मिडिया कडेन पावली कशी हो फर्स्ट एक क्वेश्चन जाल्लो आसा आनी दुसरें म्हटल्यार जेन्ना ती मिडिया कडेन पावता तेन्ना हे पुलीस तेजेर कित्याक इन्वेस्टिगेशन करिना आतां आमी एक ऑफिशियल लेटर ऑलरेडी इन्वायट केल्लें आसा SP आनी DGP आमकां मेळोंक ना SP आमी दिल्लें आसा आनी आमी ताका सांगलां की तुवें ना तेजेर इन्वेस्टिगेशन करचें कित्याक ते म्हणटा की आमचे थ्रू वचोंक ना तुमचे थ्रू वचोंक ना जाल्यार कोणें दिलें आनी ही जी सेन्सिटीव केस आसा आनी आमचें जें पर्सनल इन्फॉर्मेशन आहा जो स्टेटमेंट आसा तो हांकां मिडियाकडून कोणें रायट दिलो भायर हाडपाक आनी दुसरें म्हणटा तुमकां सांगपाक सोदता की सद्या आतां म्हाका अशें दिसता न्हू की पुलीस आसा पळय ते आतां आमचें इन्वेस्टिगेशन फुडें करपाचें ना जशें आमकां जाय तशें सो तेका लागून हांव मागता की हें इन्वेस्टिगेशन क्रायम ब्रांचच्या थ्रू वयचें ना जाल्यार जो हायकोर्टाचो रिटायर्ड जज आसा तेजे थ्रू वयचें कित्याक हें इन्वेस्टिगेशन खंय ना खंय हें लीक करून ही केस वीक करून हिका हांगाच काबार करपाक सोदता आनी जो मास्टर मायंड आसा आनी हे गुंडा आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता हांवें सांगूंकूच ना तुमच्यानी त्याची प्रेस घेतली हांवें सांगूंकूच ना हांवें प्रेसाक ब्लेम केल्लो न्हू फेक न्यूज आहा म्हणून मागीर तितून सगळें सत्य स्टेटमेंट तुमच्यान वाचला आसतलो तो स्टेटमेंटान तेणी सांगलां मरे तेणी स्पेशल मेन्शन केला मरे सगळे इश्यूज होम मिनिस्टर आहा सगळें आसा मरे तितून तो मास्टर ऑब्वियसली आहा तुमी जे स्टेटमेंट कोणाक मेवला पळय हांव तिका रिक्वेस्ट करता की तुमी तो थरली रीड करा आनी हांवें SPक सांगलां की बाबा सर तूं भायर यो आनी जें कितें आसा पळय तें सगळें मिडियाक सांग कित्याक हें इन्फॉर्मेशन SP ह्या पुलिसा थ्रू भायर वचपाक जाय अशें भितरल्यान लीक जावपाक जायना सो तेका आमी रिक्वेस्ट केला की बाबा सर तूं यो आनी जें कितें आसा पळय इन्वेस्टिगेशन खंय पावलां आनी खंयल्यान आतां खंयच्यान खंय पावपाचें आसा आनी हातून कोण इन्वॉल्व आसा तांकां सगळ्यांक तुमी भायर काडून मिडिया फुड्यान हाडचें म्हणून सांगलां तेका तेणें सांगलां आपूण करता म्हणून सांगलां कित्याक सगळें क्लियर आसा फूल क्लियर आसा इवन मिडिया इन्वॉल्व जाता हेंवूय फूल क्लियर आसा बाबा हें इन्फॉर्मेशन भितर कोणें दिलें हें तेका हांवें फायंड आउट करून सांगलां आता मिडिया तुम्ही इन्वॉल्व जाता म्हणटा मिडिया समज इन्वॉल्व जातले इतले मिडिया तुका हांगा दिसता नासले न्हू सगळे तुमच्या सपोर्टाक सुद्धा मिडिया हांगा येयल्या देव बरें करूं म्हटलां तुमकां कित्याक तुमी येयले आनी तुमी म्हाका सपोर्ट केला म्हाजें इन्फॉर्मेशन तुमी सगळ्यांक पावयलें आतां तुमकां खबर आहा मास्टरमाइंड हितून कोण इन्वॉल्व आहा तो कोण इन्वॉल्व आसा ते आतां बस क्लियर कट आसा सगळें आसा ते आतां पुलिसांनी काडूंक जायना रे भायर हय मात तुमी आतां रामान स्टेटमेंटान सांगला म्हणटा न्हू कोण रेकॉर्ड जर तुमच्याकडे एक मिनिट असं बाब एकूच मिनिट हांव ताचें आन्सर करता बाब कशें आसा न्हू स्टेटमेंट जो दिता पळय तो स्टेटमेंट खऱ्या अर्थान पुलिसेच्या कस्टडीन आसता आनी तो कोणा कडेन वचूंक जाय जजा म्हऱ्यान वचूंक जाय तो पयलींच लीक जालो आनी काही मिडिया हांव सगळ्यांक म्हणलां तुमी सगळे हांगा आयल्या काही मिडिया तांच्यांनी आमच्या हाताक म्हणजे ताज्या बायलेच्या हाताक स्टेटमेंट मेळच्या पयलीं पब्लीक केलें की रामान अशें केलां पळय कशें ट्विस्ट करून जर तुवें कितें घालें
जाल्यार हाका इफेक्ट कोणाक जाता? रामा काणकोणकराच्या केसीक इफेक्ट जाता. तुम्ही एक्सप्लेन करपाक जाय बाबा ट्विस्ट कितें जालें ते व्हॉट इज द ट्विस्ट ते क्लॅरिटी जावंक तेच सांगले पळय बाब कशें आसा की एक डॉटान सगळो अर्थ ताजो अर्थ खंयच्या खंय वतलो. सो आमी कितें करया आतां जें कितें ट्विस्ट आमी फक्त तुमचे कडेन इतलेंच सांगलां की जें इन्व्हेस्टिगेशन ज्या पद्दतीन जाता स्टेटमेंट जो आसा जो मिडिया म्हऱ्यान कसो पावलो हो आमचो एक प्रश्न आशिल्लो. कारण कसो आसा पुलीस इज द कस्टोडियन आणि आम्ही कंप्लेंट जी केल्या ती पुलिसांचेर आज डीजीपी म्हऱ्यान आणि एसपी म्हऱ्यान वचून केला की एक प्रश्न अजून पासून उत्तर तितून तुमी जें कितें येयलां पळय तें रॉंग म्हणटा जें कितें पळय मीडियान कितें डिस्क्लोज केलां ते इज अ फॉल्स रॉंग म्हणटा काय तें सांग तें अजून क्लॅरिटी दिना. कारण कशें कितें रॉंग तर आहा कितें रॉंग आहा तें सांग. हांवें तुका एग्जांपल दिलें कांय ना ते हितून म्हाका एग्जांपल दिना पळय कितें आहा जाणा तुमी अजून पासून सांगू ना कितें रॉंग येयलां पळय तें सांगू ना तें सांगा न्हू कितें रॉंग हें केलां. हांव तुमकां तेंच सांगू पळय सगळ्यो गोश्टी आतां आमी म्हणटा की प्रायवसी दवरूं जाय. आमी स्वता सांगता प्रायवसी दवरूं जाय. तुमकांय दिसता प्रायवसी दवरूं जाय. रामान कितें स्टेटमेंट दिलो तो हांव सगळें आतां हांगासर सांगू ना तें सांगना रामाचो न्हू पळय रिगार्डिंग रामाची पर्सनल एनिमिटी कोणाच कडेन ते ना. हांवें पयलीं सांगलां आनी हांव आतांय सांगता रामाचे पर्सनल एनिमिटी ह्या गुंडा कडेन ना. फेक न्यूज हाडलो आसा पर्सनल एनिमिटी एज पर द स्टेटमेंट तेणी सांगला की ते आपले पर्सनल एनिमिटी यांचे कडेन ना आपण हांकां वळखना. तुम्ही आता म्हणता पळय पर्सनल एनिमिटी ना म्हणून सो आता राम आमकां भितर एक्सेस करना जीएमसीन सो तुम्ही रामाक एक व्हिडिओ काडसा आनी तो आमकां धाडसा. येतलो आतां पळय इन्व्हेस्टिगेशन फुडें वचोंक जाय. तुमकां हांवें सांगलां हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता ते दिसा तुमकां जालें रिक्वेस्ट करता की अशें मिडिया काडून पळय न्हू मागीर केस मरे वीक जाता. जें कितें येवपाक जाय पळय तुमकां सगळें तुमच्या कडेन मातशें पेशन्स धरा प्लीज मातशें पेशन्स धरा. जें इन्फॉर्मेशन तुमकां जाय न्हू सगळें तुमकां मेळटलें. रामाक मातसो मेंटली स्ट्रॉंग जावन भायर येवन